हाय, देव बरो दिसता सगळ्यांक. आमी सद्याक काळजांतली फुलां तियात्र घेवन लंडनच्या शहरान आसात. हांगासर आमी 5 शो केले, बरो रिस्पॉन्स मेळलो आनी म्हज्यान म्हणूंक जाता आमी एक वेगळेच तरेचें नांव हांगासर दवरून परत आमच्या गोंयांत येतात. आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटात लंडनच्या सगळ्या गोंयकारांक, कारण तांणी सगळे शो हावसफूल केले आनी आमकांय बरी उर्बा दिली बरो तियात्र तुमच्या फुड्यान दवरून. आमी आमच्या ऑर्गनायझरांक देव बरें करूं म्हणटा, कितें भशेन कार्लोस फेर्नांडीस, ताचो वांगडी नेस्ली, हेर ताचे इश्ट मित्र, तांकां देव बरें करूं म्हणटात. आनी सगळें बरें जालें, बरो सावंड आनी बरो स्टेज सेटअप. आमी फ्रांसीस डिसिल्वाकाय देव बरें करूं म्हणटात. आनी सगळ्यांक तुमकां तियात्र कळना आनी होच मोग आनी मोहिपास फुडाराक आमकां मेळटलो ही आशा बाळगितात. आनी आयज सकाळीं आमी भायर सरतात गोंया येवंक. काळजांतली फुलां ही टीम तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी होच मोग आनी मोहिपास फुडाराक मेळटलो आनी गोंयांत मेळटलो ही आशा बाळगितात. गोंयांत आमचो शो 9 तारखेर शेनवारा दिसा सांजेच्या 3:30 वाजता तुमकां रवींद्र भवनान पळोवंक मेळटा. थोड्योच टिकेटी उरल्यात, वचून काडच्यो आनी सदांचीच बरी आमकांय तुमचो मोग दिवचो. लॉरी ट्रवासो आनी आमचे सगळे सांगाती कलाकार तुमकां सगळे काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून आनी बेगीनूच गोंया येवन तुमकां भेटतात. देव बरें करूं.